हार अर्पण कर. अरे सारखे वचा मरा इथून तुम्ही फोटो नव्हता मरा घेत ना मायकल लोबो I also request our leaders to pay floral tributes to the national leaders. Michael. Delilah. Savio. Alex. Mr. Prakash Rathorji and Sunil Hanumannavarji, please pay floral tributes. Arik, Bob Girish, please pay floral tributes. अरे दाढी आणि मॅडम जास्त केस करायचं नसतं I now request our AICC senior observer, Sri P. Chidambaramji, to kindly come and occupy the chair on the dais. I also request our AICC in charge, Sri Dinesh Gunduraoji, to occupy the chair on the dais. I request our former Chief Minister and permanent invitee to Working Committee, Sri Digambar Kamath, to occupy the chair on the dais. I request our Member of Parliament, Sri Francisco Sardina, to occupy the chair. I also request our opposition leader, Sri Michael Lobo, to occupy the chair on the dais. Our other MLAs of Alex Sequeira, our past President, Sri Girish Chodankar, our present President, Sri Amit Patkar, MLAs of Yuri Alemão, Carlos Ferreira, Delilah Lobo, Kedar Naik, Sankalp Amonkar, Rudolf Fernandez, Rajesh Pardesai, and Mr. Elton De Costa to kindly occupy their chairs.
I request our AICC State Observer, Shri Prakash Rathorji, to occupy the chair on the dais. Similarly, I request our South Goa Observer, Shri Sinuil Hanumanavarji, to occupy the chair on the dais. I request both our district presidents, Mr. Savio De Silva and Mr. Virendra Shirodkar, to occupy the chair on the dais. पोर्तुगीज फावट सगळ्यां लागीं मागता कार्यावळीक सुरवात जाता सगळ्यांनी भितर येवन आपली बसका घेवची. तशेंच हांव मागता आमचे वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर टू ऑक्युपाय द चेअर ऑन द डेस. मागता युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट बाय वरद मार्दोलकर, महिला काँग्रेस प्रेसिडेंट बाय बीना नाईक, NSUI प्रेसिडेंट बाब नौशाद चौधरी आणि सेवादल इंचार्ज बाय जयदेव प्रभू गांवकर आणि माचयेर आपली बसका घेवची. तशेंच आमचे PCCचे ट्रेजरर बाब जेम्स आंद्राल आणि माचयेर येवन आपली बसका घेवची. मातशे भितर येवन बसका घेयात, कार्यावळीक सुरवात जाता. AICCचे आमचे सिनियर ऑब्झर्वर श्री P. चिदंबरमजी, AICCचे आमचे इंचार्ज बाब दिनेश गुंडूरावजी, आदले आमचे मुखेलमंत्री आणि काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्व्हायटी बाब दिगंबर कामत, आमचे खासदार बाब फ्रांसिस्क सार्दीन, आदले आमचे PCCचे अध्यक्ष बाब गिरीश तोडणकर, आताचे नवे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, मानाधिक सगळे पक्षाचे आमदार, दोन्ही डिस्ट्रिक्टाचे अध्यक्ष, फ्रंटल ऑर्गनायझेशनचे चीफ, आमचे ट्रेजरर, मोगाळ भावांनो आणि भयणीनो, आज काँग्रेस पक्षाक एक नवो अध्यक्ष मेळ्ळा. ते आज आपलो कार्यभार सांबाळटा आणि त्या खातीर आमी सगळे हांगा एकटे आयिल्ले आसात. कांय मनीस भाग्यवान आसतात, तशेंच कांय गांवूय भाग्यवान आसतात. म्हाका उगडास जाता गोंय मुक्ती उपरांत 1963 वर्सा गोंयांत गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीची स्थापणूक जाली. आनीक तुमकां सांगपाक खुशालकाय भोगता की ह्या पयल्या काँग्रेस प्रदेश कमिटीचो अध्यक्ष आशिल्लो एक कुडचडे गांवचो एक हांव मागता बाब रमाकांत कलप आनी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. म्हाका उगडास जाता गोंयच्या मुक्ती उपरांत 1963 वर्सा काँग्रेस पक्षाची हांगा स्थापणूक जाली आनी गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो पयलो अध्यक्ष आशिल्लो कुडचडे गांवचो एक स्वातंत्र्य सैनीक बाब पुरुषोत्तम काकोडकर हाचो आज आमकां उगडास जाता. हांव जशें म्हळें की एक एक गांवाचें भाग्य आसता. आज जवळ जवळ 60 वर्सांनी परत कुडचडे गांवाक योग आयला. त्याच गांवचो एक तरणाटो आज काँग्रेस पक्षाचो
कार्यभाग आज आपल्या खांद्यार घेता हो एक योगायोग जावन आसा आनी कुडचडकारांक म्हाका दिसता ही एक अभिमानाची गजाल जावन आसा. हांव तुमचो चड वेळ घेना पूण मागता आमच्यो उपाध्यक्षा डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर आनी सगळ्यांक येवकार दितो. डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर. नमस्कार. AICC Senior Observer and ex-Finance Minister Shri P. Chidambaram ji, AICC in charge of Goa desk, ex-KPCC President Shri Dinesh Gundurao ji, newly appointed CWC Permanent Invitee ex-CM of Goa Shri Digambar Kamath ji, Member of Parliament and ex-CM Shri Francisco Sardin ji, CLP leader and ex-minister Shri Michael Lobo ji, newly appointed GPCC President Shri Amit Patkar ji, ex-president who is going to hand over the charge today, Shri Girish Kurchodankar ji, working president and MLA Yuri Alimoji, all our MLAs newly who have been elected, MLAs, senior MLA, earlier MLA and minister, Shri Alex Sikeraji, our only lady power, Delilah Loboji, advocate from my constituency, Advocate Carlos Ferreira ji, from another from Pradesh, Shri Kedarnath ji, another Rudolph Fernandez ji, didn't see him. From South Goa, giant killer Shri Alton de Costa ji, another giant killer Sankalp Amankar ji, another giant killer Rajesh Pardesai ji, almost giant killer and our new GPCC president, almost giant killer Amit Patkar ji. All the office bearers, कार्यकर्ते of Congress party, all the senior आमचे काँग्रेसचे leaders आणि फाटल्या इलेक्शनाक आमचे बरोबर खूप काम केले श्री प्रकाश राठोड जी ऑब्झर्वर्स AICCचे आणि सुनील हनुमंतराव जी हांगा जमिल्ले सगळ्या भावांनो काँग्रेसीच्या भावांनो भयणींनो आणि मिडिया फ्रेंड्स सगळे हांगा जमिल्ले आसा ते आयचो दीस एक इतिहासान एक काँग्रेस पक्ष एक नवे पान उगडटा खंयच्याय डिस्ट्रिक्ट चूक जाली आमचे आताचे जे नवे प्रेसिडेंट अपॉइंट जाल्ले आसा तांचेच बरोबर दोग जाण आमचे जसे युरी आलेमा वर्किंग प्रेसिडेंट आसा तसे नॉर्थ आणि सावथाचे दोन प्रेसिडेंटूय बी अपॉइंट जाल्ले आसा वीरेन शिरोडकर आणि सावियो डिसिल्वा आय एम सॉरी नाव चुकले आणि घुसपले एक इतिहासातले नवे पान आमी उगडटात खंयच्याय ऑर्गनायझेशनान एक जेन्ना एक खंयची एक स्टेज पावता की सगळी धुरा सगळे काम दुसऱ्या पिढी कडेन सोंपयतात खंयी जावं खंयच्याय ऑर्गनायझेशन अशें जाता आनी आमचें तर पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन आतांच एक आमी व्हडले फायट केल्ली आसा
त्या फायट्याचो रिझल्टाचेर आमी चड वचचे न्ही, पूण आमकां कळून आयलां की गोंय आमच्या बरोबर आसा. कळून आयलां न्ही काँग्रेस पार्टी बरोबर गोंय आसा काय ना. सो गोंयचो लोक ह्या पार्टी कडेन आसा. गिरीश चोडणकार आणि आमचे आदले चीफ मिनिस्टर आणि आताचे CWC मेंबर दिगंबर हांचे आज काँग्रेस पार्टीच्या पयलींच्या GPCCच्या वतीन तुमच्या दोगांचे पयले हाजेर अभिनंदन करता की तुमी एका वयल्यान आमकां 11चेर हाडले. एकूच आशिल्लो आमचे कडेन, थंयच्यान आमी 11 जाले. गिरीशाचे तर स्पेशली हे करता कित्याक तर ऑर्गनायझेशन खास नाशिल्ले, ताका खूप कमी टायम 1.5-2 वर्सां भितर ऑर्गनायझेशन बांदले आणि दोगूय जाण ते राम लक्ष्मणा भशेन काँग्रेस पार्टी बरोबर अशे बरे तरेन काम केले. म्हणून गोंयच्या लोकांनी आमकां हात दिल्लो आसा, हाताक हात दिल्लो आसा. आतां हे काँग्रेस पक्षाची सगळी धुरा नवी रगत, नवी एनर्जी, नवे आयडियाज अशे यंगर पर्सन खूप भुरगो आसा तो आणि एक डायनॅमिझम आसा. ऑलमोस्ट जायंट किलर जाल्लो आसा फाटल्या इलेक्शनान. तर अशा मनशा कडेन आज सगळी ही धुरा वतली. तर आता चड वेळ घेना, तुमकां सगळ्यांक आमी सगळ्यांक व्हडल्या आशेन आमी पळयतात. मायकल लोबो हो CLP लिडर नवो, अमित पाटकर हो नवो प्रेसिडेंट आणि खूपशे नवे नवे चेहरे हातून येतले. आणि त्याच बरोबर जी अनुभव आणि जे इतल्या वर्सांचो अनुभव गाठीक आशिल्लो असो आमचो CLP म्हणजे CWC मेंबर दिगंबर कामत, ताज्या शिवाय काय काँग्रेस पक्ष आमकां दिसत ना. कित्याक हे इतली वर्सां जवळ जवळ आता ही 10 वर्सां काँग्रेस पक्षान दिगंबर कामत होच एक काँग्रेसचो फेस जाल्लो आसा आणि म्हाका खात्री आसा की फुडें उरतलो म्हणून. तर उरतलो न्हय काँग्रेस पक्षाचो फेस दिगंबर कामत, मायकल लोबो हे दोग जाण आणि आता अमित पाटकर हे गोंयच्या प्रजेसमोर हे वतले आणि निश्चित फुडले जे आमी 11 आसा ते आमकां 22, 23, 24 जावपाक कांयच हरकत ना. सो आमी फुडली आतां वाट पळोवया, लोकां खातीर बरें काम करुया. पक्षाचे कार्य, पक्षाच्यो सगळ्यो ज्यो योजना आसा, आमचे जे प्रोग्राम आसा ते आमी लोकां पर्यंत व्हरुया. तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां मना काळजांतल्यान GPCCच्या वतीन येवकार दिता आनी म्हज्या येवकाराचें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं. डॉक्टर उतरांनी सगळ्याक येवकार दिल्लो आसा. तातूंत जर फुलांची भर पडली तर दुदांत साखर पडले भशेन जातलें. तर हांव मागतां आमी गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीन सगळ्या मानेस्तांक फुलां भेटोवया. हांव मागतां बाय रेखा, बाय मालवणकर, बाय पार्वती, बाय मंदा आनी बाय फोंडवेकर आनी वयर येवन मानेस्तांक फुलां भेटोवची. बेगीन.
सगळ्यांक फुलां भेटून सगळ्यांनी आमच्या मानेस्तांक येवकार दिल्लो आसता. आमी तुजे लागीं मागता की सगळ्यांनी आनी एक फावट टाळयो मारून आमच्या सगळ्या मानेस्तांक येवकार दिवचो. आतां वेळ आयला हँडिंग ओवर द चार्ज टू द न्यू प्रेसिडेंट. हांव मागता आमचे आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर आनी काँग्रेसचो हो बावटो आयचे आमचे तरणाटे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर हांचे कडेन सुपूर्द करून तांचे ही सगळी जबाबदारी तांचे कडेन दिवची. मागे पाठी आहे पाठी जास्त डिस्टर्ब करू लागला. आता रीत सर सगळो चार्ज आता आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर बाब अमित पाटकर हांचे लागीं दितात. तशेंच पक्षाचे ज्यो प्रॉपर्टीज आसात तांचे दस्तऐवजी ते तांचे कडेन सुपूर्द करतात. तशेंच हांव मागता ये बुके ये गिरीश बुके ये तशेंच हांव मागता आमचे आता दोन हॅलो तशेंच हांव मागता आमचे नवे वर्किंग प्रेसिडेंट अपॉइंट जाल्ले आसात बाब युरी आलेमाव ते आमदारी जावन आसात. हांव मागता की तांचे कडेन हो फ्लॅग दिवन आनी फुलां भेटून तांकां येवकार दिवचो. फ्लॅग व्हरून दी बेगीन दी दी गिरीशा कडेन दी. तशेंच दोन नवे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट अपॉइंट जाल्ले आसा. हांव मागता दक्षिण गोंयचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियर डिसोल्वा हांकांय फुलां दिवन तांकां येवकार दिवचो. आनी तशेंच बाब वीरेंद्र शिरोडकर हांची उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष म्हूण नेमणूक जाल्ली आसा. तांकांय फुलां भेटून तांकां येवकार दिवचो.
हांव मागता बाब आमचे AICC सिनियर ऑब्झर्वर आणि नव्या अध्यक्षांक हो हार घालून तांकां येवकार दिवचो. मागचो. I now request our AICC senior observer to garland our new president, Sri Amit Patkar. Sorry. Similarly, please garland our working president, Sri Yuri Alima. Yuri. Yes. Thanks, sir. तशेंच आमचे दोन्ही डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हांव मागता आमचे CLPचे लिडर मायकल लोबो आणि उत्तर गोंय डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष वीरेंद्र शिरोडकर हांकां हार घालचो. तशेंच हांव मागता आदले मुखेलमंत्री आनी काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्वायटी श्री दिगंबर कामत आणि उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब सावियो डिसिल्वा हांकां हो हार घालचो. सगळ्यांनी थँक्यू सर. Speak first. चड वेळ घेनासतना हांव मागता आमचे AICC सिनियर ऑब्झर्वर हांकां फ्लायट धरपाची आसा पूण तांचे लागीं मागता की तांणी येवन आमच्या नवी टीम जी आसा तांकां शुभेच्छा दिवच्यो. सर P. चिदंबरमजी. Good evening to all of you. Namaskar. Shri Amit Patkar, the President of the Goa Pradesh Congress Committee, former President Shri Girish Chodankar, Shri Yuri Alimo, the new working President, Shri Michael Lobo, the new CLP leader, former CLP leader and permanent invitee to the Congress Working Committee, Shri Digambar Kamath, Shri Sankalp Amonkar, Shri Carlos Ferreira, the other members of the team in the CLP, Shri Dinesh Gundurao, AICC in charge of Goa, honorable MLAs who have been elected in the recent election, other senior leaders of the Goa Pradesh Congress Committee, Mahila Congress, Youth Congress, NSUI, Sevadal, and other wings of the Congress Party, Shri Prakash Rathod, observer, Shri Sunil Hanamwar, another observer,
dozens and hundreds of Congress workers who toiled hard over the last year or so in the elections and brought us these results. If I have left any one name, forgive me, it's only because of paucity of time. I've come here specially to greet the new team in the Goa Pradesh Congress Committee and the new team in the Congress Legislature Party. I think the point has been noticed by every observer and every media outlet. We are handing over responsibility to a new generation of Congress leaders in Goa. A younger generation is taking over today. And that, I believe, is the right thing to do. Nearly 60% of India is under the age of 40 years. And over 3/4 of those under the age of 40 years are under the age of 25 years. India will remain a young country for the next decade or so, and maybe beyond. And we have to prepare ourselves to entrust responsibilities to the young generation. We garlanded the portraits of our freedom fighters and our social reformers. Kindly remember that Pandit Jawaharlal Nehru became the mayor of Allahabad at the age of 29. He became the president of the All India Congress Committee at the age of 40. And when he announced Purna Swaraj in the Lahore Congress, the president of the All India Congress Party was 40 years. Young people are coming to leadership all over the world, and that's the way of nature. I'm therefore proud that we have a young team in Amit Patkar, Yuri Alamo, Savio D'Souza, and Viren Shirodkar in the Pradesh Congress Committee, and a young team in Michael Lobo, Sankalp Pamonkar, and Carlos Ferreira in the Congress Legislature Party. I'm sure the young team will lead the party both outside the legislature and inside the legislature until we achieve our goals step by step in the panchayat elections, which are due in the next few months, the parliament elections in 2024, and the ultimate goal, the assembly election in 2027. People of Goa voted, we accept the verdict. There is, of course, and I must confess, there is, of course, a trace of disappointment in the ultimate result. We lost 6 seats to the BJP, and the BJP won those 6 seats by very, very small margins. In fact, if you add the margins of all the 6 seats, it comes to about 3,000 or so. So effectively, 3,000 voters decided who will be in the next government. But that's the law of this country, we accept it. We have no complaint against the law. 67% of the voting population voted against the BJP, voted for change. But those who voted for continuity voted with a single-minded purpose. Those who voted for change voted for different parties. Which is why
Although 67% wanted a change, today you wake up on the 15th of March and what do you find? You find that there's been no change at all. It is like the same characters, the same actors staging a different play. In fact, even the pictures don't change. The same names, the same faces, in many cases enjoying the same portfolios. I do not wish to take any names, or I do not wish to point to anything that happened in the past. But ask yourself one question. Is this the government which is going to bring about a change in Goa? Is this the government which is going to bring about massive development in Goa? Is this the government which is going to bring about jobs in Goa? We are left with the feeling that there is a same government, the same players, the same characters. And what will happen, I'm afraid, the same repeats of the last 10 years. But we must not flinch against this challenge. We must be brave, we must be courageous, we must be firm. And my final appeal is we need more young people, young men, young women, not even in their 40s. I want people in their 30s, I want people in their 20s to come forward to take responsibility in the party. They must have fire in the belly. They must have passion for change. They must have enormous courage. You must be able to stand up to any challenge, any adversity, any difficulty, and say, our fight will not end until we achieve our goals. I'm sure there are thousands and thousands of young men and women in Goa. You're already in the process of enrolling members. Enroll younger members. Let the younger members come forward. Let them take over the block committees. I want to see a day when a block committee president is 30 years or so. I want to see a day when panchayat presidents, sarpanches, panches are in their 20s and 30s. Goa is a highly educated state, highly literate state. So we can find such people in Goa, and I invite all those people to join the Congress party, work for the Congress party, take responsibility in the Congress party. Congress party is willing to give you that responsibility. Enjoy that responsibility and use that responsibility to bring about change. At this point, I want to offer my most sincere thanks, most profound gratitude to two people. And behind them, a whole lot of leaders. The first is Girish Chodankar, who has, under very difficult circumstances, very adverse circumstances, shouldered the burden of PCC President for all this time. I wish him the very best. He is still young and he has a bright future in the Congress party. I also want to offer my thanks to the veteran leader. He's not as much young as I am, but still he's still a young leader. Mr. Digambar Kamath, who has shouldered the responsibility of the CLP for the last 5 years and who's now being invited to take a seat in the Congress Working Committee. He also has a very useful role to play in the Congress Party. To all of you, my young friends, this last 8-9 months has been an unforgettable experience in my life. I did not expect to get this opportunity at this stage of my life, but I've enjoyed it as much as I enjoyed the first 9 months when I contested the first election in 1984. The first 9 months of 1984 were exhilarating. The last 9 months has been equally exhilarating, and I thank you all for your cooperation, your support, your love and affection. I offer my humble thanks to all the people of Goa who have greeted me on airports, airplanes, streets, mohallas, villages, towns, meetings,
the abundant love and affection of the Goan people, I will never forget in my life. Thank you. Thank you, sir, and wish you a safe journey to Delhi. आता जायते जाण उलोवपी आसात, सगळ्यांक शुभेच्छा दिवपाच्यो आसात, पण सगळ्यांत पयलीं हांव मागतां सगळ्यांत पयलीं हांव मागतां आमचे आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हांणी आपले मनोगत व्यक्त करचें. श्री गिरीश चोडणकर. आयच्या नव्या अध्यक्षाच्या इंडक्शन कार्यक्रमाक हांगा हजर आशिल्ले खास उपस्थित आमचे सिनियर ऑब्झर्वर AICCचे बापी चिदंबरमजी, आमचे इन्चार्ज जे आमचे बरोबर गेले वर्सभर गोंयच्या कानेकोपऱ्यान भोंवले काम केले ते आमचे इन्चार्ज बाब दिनेश गुडेराव, आमचे नवीनच अपॉइंट केले काँग्रेसचे वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्वायटी आदले मुख्यमंत्री दिगंबर बाब कामत, आमचे खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, आमचे माचेर आशिल्ले CLPचे लिडर बाब मायकल लोबो, डेप्युटी लिडर बाब संकल्प बामोणकर, आदली इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आनी आमदार बाब अलेक्स सिक्वेरा, एडवोकेट कार्लोस, बाब युरी, बाब एल्टन, बाब राजेश, बाब रुडॉल्फ, बाय मिसेस लोबो, माचेर आशिल्ले आमची नवीन टीम लेड बाय यंग एंड डायनामिक बाब अमित पाटकर, वर्किंग प्रेसिडेंट युरी आनी दोन्ही डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स बाब सावयो आनी बाब विरेंद्र, माचेर आशिल्ले आमचे दोन्ही ऑब्झर्वर तांणी आमचे बरोबर काम केलें बाब सुनील आनी बाब प्रकाश, माचेर आशिल्ले आमचे फ्रंटलाचे चारय अध्यक्ष सेवादल युथ काँग्रेस, महिला काँग्रेस आनी NSY, माचेर आशिल्ले आमचे PCCचे कारभारी, हांगा हजर आशिल्ले आमचे डॅशिंग कॅन्डिडेट्स जेणी एडवर्स सर्कमस्टन्सान बरी फायट दिली आनी थोडे मतांनी खुबशे जाण उरले ते आमचे सगळे कॅन्डिडेट्स हांगा हजर आसात. आमचे पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर्स हांगा हजर आशिल्ली मिडिया. आयज बरें दिसता की एक नवीन टीम आयज चार्ज घेता, फूल जोमान चार्ज घेता, फूल ताकतीन चार्ज घेता आनीक एक नवी वाटचाल काँग्रेसची हांगसरल्यान मुखार सरता. ह्या इलेक्शना कडेन हांव आनीक दिगंबर बाब कामत आनी आमची बाकी सगळी तुमी सगळे एक जावन आमी वेगळ्या हेजेर वचून काम केलें, लोकां भितर एक वेगळी मेसेज घेवन गेले आनीक लोकांक जे जाय आशिल्लें त्या प्रमाणे आमी पक्षान सुद्दां बदल केले. पक्षाच्यो लोकांच्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो जावं 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आनी ह्या सारखे वेगळे 16B सारखे रिजनल प्लॅन असे वेगळे जे लोकांक सोदोवपी प्रश्न आशिल्ले ते प्रामुख्यान आमी मांडले आनी ते आमचे मॅनिफेस्टोचे पार्ट जाल्ले. आनी ह्या हितून गोंयभर जो एक ह्या सरकारा विरुद्ध लोकांचो आवाज, लोकांचो क्लेश दिसतालो तो वोटिंगांनी आमकां दिश्टी पडलो.
कारण 3 जाणांतले 2 जाणांनी ह्या सरकाराचे विरुद्ध वोटिंग केले. म्हणजे आउट ऑफ 3, 2 हॅव वोटेड अगेन्स्ट दीस गव्हर्नमेंट. पूण आयज वेगळी वेगळी वोट्स आमची खूबशी स्प्लिट जाली आणि चिदंबरम बाबान म्हणलेला की फक्त 3000 वोटरांनी ह्या गोंयचे सरकार कोण आसतलो हे डिसायड केले. आणि म्हाका दिसता 67% लोकांचो आवाज हो अजूनही काँग्रेसूच आसा. आमची जर वोट शेअर जर पळयली कित्याक आमचे आनी अलायन्स हांकां जवळ जवळ 25%च्याहून वयर वोट्स आमकां पडलेले आसात. आनी ही वोट्स पडटा आसतना जर बारीकसाणेन अभ्यास केलो जाल्यार आमचे जे 17 आमदार जिखून येयल्ले तितलो शेवटा आमचे फक्त दिगंबर बाब कामत एकूच आमचे बरोबर इलेक्शन लढलो. आणि बाकीचे सगळे वेगळे वेगळे तरेन आमच्या पक्षाच्या सगळ्या लिडरांक फोडून व्हेले. तरी आसतना आमची वोट्सां भितर आमचे जे वोटर आशिल्ले थंय आमचो इम्पॅक्ट तसोच उरलो. लोकांचो विश्वास आमचेर तसोच उरलो. तरी आसतना आमकां कांय न्ही म्हणजे जवळ जवळ 2.5 लाख वोट्स 2,40,000 मुखार वोट्स पडली सगळ्यांची. आणि हातूंतली तर आमी फक्त 3 मतदारसंघांक 70चे, कारण 70ची वोट्स कशी आसा ती खबर आसा. गेल्या त्या फावटी ही दोन्ही मतदारसंघाचे आनी जर मांद्रे जंय आमी ह्या फावटी कॉन्टेस्ट करूं नाशिल्ले, ह्या 3 मतदारसंघाची वोट्स म्हणल्यार जवळ जवळ 44,000 वोट्स. 44,000 वोट्स एक्चुअली जर मायनस जाले जाल्यार आमी खंयच 2 लाखाच्या सारखे सकयल पावपाक जाय आशिल्ले. पूण तरी आसतना गोंयच्या लोकांनी आनी तुमी सगळ्यांनी जें काम केलें पक्षा खातीर त्या हेजेर रावन आमी ही जी लुकसाण जालें ह्या भायर आमचे बाकीचे सगळे आमदार तेणी व्हेल्ले त्या मतदारसंघाक तो इम्पॅक्ट आमकां कळटालो. प्रत्येक मतदारसंघाक इम्पॅक्ट कळटालो की आमचे जे लिडर गेल्ले त्या खातीर आमची ट्रेडिशनल वोट्स कितलीशीच गेली. आनी आमची ट्रेडिशनल वोट्स बाकी कडेनय स्प्लिट जाल्ली. कोणे 94,000 घेतली, कोणे 40,000 घेतली, कोणे 60,000 घेतली आणि त्या भायर बाकीचे हितून पडली. म्हणजे ह्या हितून म्हाका दिसता फक्त अपील करता सगळ्यां कडेन त्या सांगपा खातीर हांव मुद्दो काडलेलो की आमच्या कॅडरान कोणेच डिमोरलायज जावची न्ही. कारण अजूनही लोकांचो विश्वास हो काँग्रेसीचेर आसा. आमी परत लोकांचो आवाज जावन लोकां भितर परत या, परत आमी बूथ बांदपाची येणावळ आमी सुरू करुया. परत आमी लोकांचे प्रश्न घेवन रस्त्यार झगडटा आसतनाच, असेंब्लीन झगडटा आसतनाच आमी संघटना बांदपाचें काम बूथ लेवलाचेर जर परत काम जोमान केलें जाल्यार म्हाका खात्री आसा ह्या न्यू टिमी बरोबर सगळे जण आमी एक जावन काम केलें जाल्यार ही टीम बरे तरेन परफॉर्म करतली. खूब फावटी क्रिटिसिजम जातात, पक्षा भितर चड क्रिटिसिजम जातात, पूण त्यो क्रिटिसिजम कन्स्ट्रक्टीव आसच्यो आनी त्यो येवन सांगच्यो. त्यो पब्लिकली खंय बसोन जर क्रिटिसिजम ते थंय त्या हितून पावना तेन्ना तुमी कितें दिसलें अध्यक्ष जावं दोनी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटाचें खंय चुको जातात जावं तुमची सजेशन कितें आसात ती खंय तरी PC ऑफिस जावं डिस्ट्रिक्ट ऑफिसां बसोन थंय बसोन क्रिटिसायज करीत बसचे परस जर काँग्रेस पक्षाक मुखार आनी पावल मारपाक जाय जाल्यार जें तुमकां कितें वायट दिसता, तुमकां कितें सजेशन दिसता, तुमकां कितें क्रिटिसायज करपाचें आसा तेजे कडेन बसात आनी ती तेजे कडेन डिस्कस करात. जाल्यार चडशी आमची एनर्जी वेस्ट जाल्या हांवें पळयलां. आमच्या ऑफिसांनी बसप आनी पक्षा मुखार कशें व्हरचे परस खंय कितें जाता ते क्रिटिसिजम चड जाता. जावची क्रिटिसिजम पूण ती बसोन सांगची आमकां बाबा हांगा चुकपाक जाय, ह्यो गजाली करपाक जाय, ह्यो गजाली घेवन आमी मुखार या. म्हाका खात्री आसा हें जर सगळें जालें जाल्यार नवीन टीम डेफिनेटली बरी लीड करतली. आमचो सगळ्यांचो तांकां तेंको आसा. म्हाजे तरेन बाब अमीत आनी त्यांच्या वर्किंग प्रेसिडेंट त्यांच्या दोन्ही डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटांकूय सांगता की ज्या तरेन म्हाका रोल आसतलो तो हांव रोल करपाक तयार आसा. तुम्ही म्हाका जर दिले 5 बुथाचो इंचार्ज हांव त्या 5 बुथांचेर वचोन जबाबदारी घेवन ते 5 बूथ बांदपाची ताकद पूर्ण क्षमतान हांव करतलो. आनी म्हाका तर हीच क्षमता आनी हीच ताकद जर म्हाका दिसता पक्षाच्या प्रत्येक कार्यकर्त्यान प्रत्येक ऑफिस बेररान जर केली म्हाका दिसता चड डिफिकल्ट जावची ना. कारण आमी इलेक्शना कडेन वयता आसतना सगळे कडेन दिगंबर बाब आनी हांव आमी लीड घेवन कितें करपाक पडटलें. आतां जवळ जवळ आमचे कडेन 11 आमदार आसात. 11 आमदारां कडेन आमी थोडे मतदारसंघाची जबाबदारी दिवन तांकांय थोडे कामाक इन्वॉल्व करून घेवपाक शकता.
सो आमची खंयच धरपाक जायना की आमी आयज वीक जाल्यार आमी खंयच डिमोरलायज जावपाक जायना. लोकांची ताकद, लोकांची शक्ती आयज आमचे कडेन आसा आनी ते खंयच्यान दिसता. इलेक्शनाचो रिजल्ट जातकर जवळजवळ 67% लोकांनी ह्या सरकाराचे विरुद्ध वोटिंग केले. पूण जबाबदारी कोणें घेतली हाजी? ह्या सगळे 67% लोकांच्या वतीन जबाबदारी ही फक्त काँग्रेस पक्षान एकमेवान घेतल्या. फक्त काँग्रेस पक्षान सांगला की जबाबदारी जी डिफीट आसा ती आमी घेता म्हणून. आणि ज्या ज्या पक्षांनी ह्या इलेक्शनाक मतां फोडून बीजेपीक सपोर्ट करपाचें काम केलें ते सेलिब्रेशन मोडान आसा. तूं पळय आम आदमी पार्टीचे 2 आमदार येले, ते 2 आमदार येले त्या सेलिब्रेशन मोडान आसा. टीएमसी 40,000 मतं पडली म्हणून त्या सेलिब्रेशन मोडान आसा आणि ते काँग्रेसीक डिफीट केल्ले म्हणून त्या वेगळे सेलिब्रेशन मोडान आसा. रेव्होल्युशनरी गोवनाचो 1 आमदार येयलो, 9% वोट्स पडले म्हणून त्या सेलिब्रेशनाच्या मोडान आसा. आयज गोंयांत लोक रडटात, गोंयांत लोक दुख्खी आसात. 67% लोक आयज दुख्खी आसात आणि त्यांचे वतीन दुख कोणें जर हें केलें, एक्सेप्ट केलें सगळें, जाल्यार हें काँग्रेस पक्षान एक्सेप्ट केल्लें आसा. आणि त्या खातीर ह्या 67%चे रिप्रेझेंटेशन आमी करतले, काँग्रेस पक्ष करतले आणि मोठ्या ताकदीन आमी मुखार या. हांव नवी टिमीक अश्युरन्स दिता. म्हाजे वरची आमच्या सगळ्याची टीम आसा, सगळ्याचे आमच्या काँग्रेसचे वावुरपी आसात त्यांचे वतीन की तुम्ही लीड घ्या, मुखार या. आमी सगळे एक फॅमिली कशी मुखार या. भितर झगडी फुगडी आसतली की आमी बसोया, भितर काबार करुया आणि एक फॅमिली, एक टीम कशी आमी फायट करुया आणि लोकांचो विश्वास परत जिखून येता त्या सगळे इलेक्शनाक काबीज करपाचे आमी प्रयत्न करुया. देव बरें करूं. देव बरें करूं गिरीश बाब. आता तुमच्या मुखार येता आमचे नवे CLP लीडर, नवे विरोधी पक्ष फुडारी बाब मायकल लोबो आणि हांगा येवन आपले मनोगत व्यक्त करचे. श्री मायकल लोबो. आयच्या ह्या इंडक्शन सेरेमनीक न्यू GPCC प्रेसिडेंट जो AICCन अपॉइंट केल्लो आहा बाब अमित पाटकर, ताका हांव परबी दिता. आदलो GPCC प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर, आमचे लीडर बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, मेंबर ऑफ पार्लमेंट, दिगंबर कामत, एक्स चीफ मिनिस्टर, दिनेश गुंडूराव AICC इन्चार्ज, आताच जे न्यूली इंडाक जाल्या, अपॉइंट जाल्ले आहा साऊथ गोवा आणि नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स, वर्किंग प्रेसिडेंट बाब युरी आलेमाव, सगळे माझे वांगडी विधानसभेचे, संकल्प बाब, आमचे ॲडव्होकेट कार्लोस एंड अदर्स, तुम्ही सगळे प्रमुख कार्यकर्ता, सगळे बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जे कॅन्डिडेट असले आमचे 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीतले, खुशी भोगता म्हाका हिंगासर आयज तुमकां सगळ्यांक प्रमुख काँग्रेस पक्षाचे सगळे कार्यकर्त्यांक एड्रेस करपाक. आणि गार्लंड घालतना, फुलां घालतना आमचे सगळे आदले लीडर काँग्रेस पक्षाचे महात्मा गांधीचे पोर्ट्रेटाक पळोवन उगडास येता म्हाका. तेणे सांगलेले, बी द चेंज यू वॉन्ट टू सी इन दीस वर्ल्ड. आणि ही चेंज गोंयच्या लोकांक पळोवपाक जाय आसली ह्या इलेक्शनाक. 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक गोंयच्या लोकांक ही चेंज गोंयांत सरकार नेवो जावचो म्हणून पळोवपाक अशी सगळे लोक सोदताले. बाब गिरीश उलयला, आमचे चिदंबरम जे AICCचे सिनियर ऑब्झर्वर आहात ते उलयल्या. आणि ही चेंज कितें आहली? ही चेंज आहली की नेवो सरकार जावचो, लोकांचे जे मत आहा, जे मनान कितें आहा ते आयकपी सरकार जाय आसलो.
आनी म्हाका दिसता जे 67% लोक आसले ते कोण, ते आदले सगळे काँग्रेसमॅन, सगळे काँग्रेस पक्षानूच आसले. म्हाकाय उगडास येता, हांव आदी पयलो काँग्रेसमॅन, आनी सगळे जे काँग्रेस पक्षांसून जे गेल्ले, आदी गेले, आता ह्या इलेक्शनाक हे 4 वर्सांक गेले, 3 वर्सांक गेले, वेगवेगळे पक्ष जाले. आणि हे पक्ष जावन तेंच्यांनी एक दिशा दाखयली की आमी चेंज हाडूंक शकता म्हणून. आणि हितून मतां स्प्लीट जाली. आणि गोंयच्या लोकांक रिजल्टा दिसा कळले की आमी चूक केली म्हणून. सगळे लोक म्हणूंक लागले आमी चूक केली. आणि म्हाका दिसता 125 वर्सांचो हो पक्ष, काँग्रेस पक्ष, आयज परतून तेचो फ्लॅग स्ट्रॉंग करपाची गरज आहा, घोट धरपाची गरज आहा, फावंडेशन तेजें मजबूत करपाची गरज आहा. आणि हे फावंडेशन जर मजबूत करतले जाल्यार आयज हिंगासर जे प्रमुख कार्यकर्ते येयल्या, ती आमची जी दुसरी मिटींग जातली, त्या मिटिंगेक डबलान टिब्बलान आसपाक जाय. आनी ते केन्ना आसतले, जेन्ना हे आमचे प्रमुख कार्यकर्ता सोडून गेल्ले इन सर्च ऑफ अ न्यू डॉन, जे तेन्ना स्टार्ट केले, गोंयची नवी दिशा वो कितें तरी आहा, न्यू डॉन, सखाल, तांकां परत हाडचें पडटलें आमकां. म्हणजे ते आमचेच, आमकां सोडून गेले आनी तांकां परत हाडून हो पक्ष घोट करपाची गरज आहा. देर इज अ बिग टास्क बिफोर अमित बाब, अमित पाटकर आनी तेजी टीम, युरी आलेमांव, विरेन, सावियो आनी तेजी आख्खी टीम, हेंचे कडेन व्हडलो टास्क आहा. एंड वी आर देर, ऑल 11 MLAs and plus the others who are here, who lost by few margins. We are here to strengthen you. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो तर आमकां ब्लॉक घडोवंक शकना आमी, थिंगा 10 पासून मनीस आसल्यार पुरो, पूण ब्लॉक जावो. कार्यकर्त्यांचो हो पक्ष येदो व्हडलो जालो आनी आतां कमी जायत गेलो, पूण तेका जो तो रायट माती घालीत, म्हणजे एक झाड लायता आमी, तेका सारकी सॉयल घालीत, बरी गोबरी घालीत आनी बरें उदक घालीत, तेचे रूट्स जे आहा ते इमिडिएटली कॅच करतले ग्रावंडाक, आनी परतून ते रूख जे आमचे बरें ना, सुकला कशें मातशें, ते परतून आमी स्ट्रॉंग करूंक शकता. आनी म्हाका दिसता हें काम करपाक तुमची गरज आहा. आहात तुमी तयार? आवाज सारको येना, अजुनूय जोश बरो आहा तुमच्या भितर. सगळी महिला अजुनूय सारकी फुडाकार घेवपाक तयारी आहा. म्हाका दिसता सगळे जे यूथ आनी दादले आहा हिंगा, तेंच्यांनी फुडाकार घेवपाची आयज गरज आहा. आमचे कडेन फुडें पंचायत इलेक्शन येता, MP इलेक्शन येता, ताचे उपरांत आमच्या आमदाराचे इलेक्शन येतले. चॅलेंजीस मोठे आहा फुडें, बरे मोठे चॅलेंजीस आसतले. अशें न्हू की अहेत मेवतले, आमकां संघर्ष करचो पडटलो. वी वील हॅव टू फायट ऑल ऑड्स. पूण ह्या पावटी म्हाका दिसता सगळे प्रमुख जे आसतले पार्टीन, बाब दिगंबर आसतलो आमकां तेको दिवपाक, मार्गदर्शन करपाक, बाब गिरीशूय आसतलो, पार्टीचे टिकेटी पूण बेगीन दिवच्यो पडटल्यो. आयज डिस्कशन जाताले, आमचे CLP मिटिंगूय जाताले, बाब चिदंबरम येयला थिंगाय जाताले, की टिकेटी ह्यो कानान सांगचे पडटल्यो, कोण कॅन्डिडेट तो तुमी काम करा. यू स्टार्ट वर्किंग, मिनिमम 2 वर्सां त्या कॅन्डिडेटाक दिवची पडटली आमकां. जेन्ना हांव पयलो आमदार जालो, म्हाका उगडास येता,
हांव 35 इयर्स आहलो आणि हांवें काम माझे सुरवात केली एट द एज ऑफ 32 टू बिकम द MLA एट 35 आणि म्हाका ग्रीन सिग्नल दिल्लें तूं कॅन्डिडेट आणि कोण ना तूं काम सुरवात कर आणि हांवें जे काम माझे सुरवात केलें हांवें 5 राउंड मारले घराघरांनी 5 ही 5 राउंड जे माझे आहले प्रत्येक घरान प्रत्येक मनशा कडेन उलोवप ताका सांगप हांव बसता तुमची कामां सुटावो करपाक आणि 5 वर्सां जे एट द एज ऑफ 35 जेन्ना 2012 इलेक्शन जालें तेन्ना म्हाका लोकांनी निवडून दिलो. आय वॉज नॉट न्यू टू देम. हांवें 5 राउंड मारलेले 5वो राउंड एट द टायम ऑफ इलेक्शन आणि हे आमकां परतून चालू करचें पडटलें. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी AICCक सांगून की वो हक आमचे कडेन दिया. यू गिव अस दीस पावर्स that we will decide the right candidate, the candidate who will go to the people, will penetrate every ward, every village. He will make his own team. तो आपली टीम तयार करतलो. जावं ती पहिली 10 जाणांची टीम आणि ती 10 जाणांची टीम 200 लोक जातले. जेन्ना तो 5वो राउंड मारतलो त्याच्या वांगडा 500 लोक पावतले. हे आम्ही करूंक शकता आणि हे करतलो जाल्यार सगळ्यांनी काम करचें पडटलें. आमच्या लिडरांनी जे आयज आमचे इकरा आमदार आहा आमकां एक मतान रावचें पडटलें. वी वील हॅव टू फायट द गव्हर्नमेंट इन द असेंब्ली, इनसायड आउटसायड द असेंब्ली. वी वील हॅव टू रेज एव्हरी इश्यू भरपूर आयज तुम्ही पळयला आसतले सिलिंडर जो त्या टायमार कितलो 100 आहलो आयज 1000 आहा आणि वाडत आहा 1000 वयर गेलो. बेसिक पेट्रोल एसेन्शियल्स आता सगळे एसेन्शियल गुड्स जे आहा इन्क्लुडिंग ऑयल जे आम्ही कुकिंग ऑयल यूज करता दाल हे ते सगळे वाडटले. डिझेल वाडले, पेट्रोल वाडले, CNG वाडलो, सगळे वस्तू वाडपाच्यो आहा. कांय कळना ते आता 1-2 म्हयन्या भितर सगळ्यांक कळतले. सॅलरीज थिंगाच आहा. मुद्दे खूब आहा. प्रत्येक ब्लॉकान रिवायव करपाक बाब अमित आणि तेजी टीमीचे काम आमचो पाठिंबा आसतलो तेंकां आणि तुमचो सगळ्यांचो. लेट अस रिवायव द ब्लॉक्स. लेट अस स्टार्ट अ न्यू बिगिनिंग. एक न्यू बिगिनिंग चालू करूया प्रत्येक ब्लॉकान. आणि हे ब्लॉक म्हाका दिसता धाकटुले जे आमी स्टार्ट करतले 1 वरस 1.5 वरस जाता म्हणसर येदे व्हडले जातले. पीपल वील कम टू अस. हे जे आमचे आदले लीडर आणि आमचे आदले जे आताचे यूथ आसूं ओ दुसरे जे यूथ आमकां सोडून गेल्ले ते परतून येतले. ते सोडून कित्याक गेले? वेगवेगळे रिजन आहा. तेंकां ह्या इलेक्शनाक कळवलें की आमी 4 डायरेक्शनान जर तर वोट घालीत जाल्यार जी पार्टी आमकां जिखलेली नाका ती जिखता. 4 डायरेक्शन्स 5 डायरेक्शन्स. आणि त्या खातीर ह्या पक्षाचेर काँग्रेस पक्षाचेर परतून ह्या लोकांनी विश्वास दवरपाची गरज आसा. आणि हो विश्वास कोण तेंकां दितलो? तुमी सगळे. आमी प्रत्येक घरान वयचे पडटले. We have long time, but we will have to go to the people. We'll have to go to the people with different leaflets. म्हारगाय वाडली लिफलेट आणि कितें इश्यू जालो तेजी लिफलेट काढली तेंच्या लोकांच्या घरान परत गेले. आणि कितें तरी इश्यू आहा तो इश्यू घेवन गेले. कोलाचो इश्यू आसतलो, डबल ट्रॅकिंगाचो इश्यू आसतलो, 3rd लिनियर प्रोजेक्टान आमी मातशें तरी सुप्रीम कोर्टान आमकां जस्टीस दिल्ली आहा की नो मोर कटिंग ऑफ द ट्रीज म्हणून. हे सगळे इश्यू घेवन आमकां लोकां मदेकात परतून आनेकदां वयचें पडटलें. आणि आमी लोकां कडेन वचतूच जाल्यार लोक आमचेर परतून विश्वास दवरतलो. एक जे कम्युनिकेशन गॅप जे फाटी उरले आमी हेच एकूच कारण कम्युनिकेशन गॅप.
आणि हे गॅप जो तर आमी भरतले, we will have to have good ties with the people, with our neighbors, in the wards, villages, in the municipalities. आणि जे गॅप आमकां ब्रिज करपाक जाय AICC कडेन, आमचो बाब दिगंबर आता CWCचो वर्किंग मेंबर जाल्लो आहा, परमनंट इन्वायटी जाल्लो आहा, बाब गिरीश आहा. आमी परतून दिल्लीक वचोन आमी पटोवन दितले की we are building a new Congress in Goa. We are going to select some good candidates where we will 100% win. We will give them, we will see for 1 year, 1.5 years how it goes, and then give them a green signal that yes, you go ahead, do whatever is required, we have to win the seat. आणि इतूनच आमकां यश मेळटलें म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा. आणि तुमचेर सगळ्यांचेर विश्वास धरून माझी 2 उतरां हांव सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं आणि एक गॅरंटी दिता की आमी ह्या दिशेन जर तर फुडें वचत जाल्यार आमकां यश म्हणटा पळय तें आमकां जे मेळपाक जाय, काँग्रेस पक्षाक मेळपाक जाय, गोंयच्या लोकांक मेळपाक जाय, ते 100% मेळटलें. थँक्यू. देव बरें करूं मायकल बाब. आणि आता तुमच्या मुखार येतात आदले मुखेलमंत्री आणि मेंबर ऑफ पार्लिमेंट श्री फ्रांसिस्को सार्दिन. AICC जनरल सेक्रेटरी बाब गुंडूराव, तेज भशेन leader of the opposition, adlo leader of the opposition, adlo president, novo president, Amit, adlo president. Sogle anga ajir ashile manes amdar, थोडे कॅन्डिडेट जे कांय कारणांक लागून पिड्डेर जाल्यात ते आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट, दुसरे मनीस हांगा जमले म्हजे मोगाड इश्टांनो आनी काँग्रेस कार्यकर्त्यांनो, उमेद भोगता इलेक्शन जाले उपरांत तुमकां सगल्यांक तुमचे मदें मुखार येवन 2 उतरां उलोवपाक. सांगले ते भशेन आयज नवी टीम आमचे काँग्रेसाची सुरू जाल्ली आसा. ती नवी टीम आसूं आनी पोन्नी टीम आसूं, तुमी आमच्या बरोबर काँग्रेसाच्या बरोबर ना जाल्यार काँग्रेस केन्नाच वयर सरचो ना. काँग्रेस आयज पर्यंत वयर काडला. म्हज्या सारके इतले पारी जिखले फकत तुमकां लागून. तुमी काँग्रेसमॅनान आमची पार्टी वयर काडलेली आसा. म्हाका आयज कितलेच जावन आमचे मेळ्ळोले आसात जे आदी पुरान आनी आतां पुरान काँग्रेसाच्या बरोबर आयल्यात आनी आसात. हांव सगळे आमचे जिखून आयल्यात तांकां परबीं दिता, पूण तांच्या मायज हांव परबीं दिता आमच्या कार्यकर्त्यांक. तुमी तांकां जिखून हाडलेले आसात आनी जे जिखूंक नाय तेय तेच भाशेन तुमकां हांव शिटकावणी दिता. जे आमचे कार्यकर्ते जे आसात तांणी घोडे इतले आनी मायज काम केल्लें जाल्यार घोडे ते हारल्यात ते जिखपाचे. तुमकां हांव सांगूंक सोदतां, कोण जिखतलो जाल्यार आमकां इंडिव्हिज्युअल जायच, पूण तुमचे सारके कार्यकर्ते जे आयज पर्यंत तुमी काँग्रेसाक गोंयान देशाचे मागीर उलोवचे, तुमी जिवन दवरलेलो आसा. तुमकां लागून ही पार्टी इतली वयर सोडल्या आनी जरूर तुमी वावतलेत आनी परती वयर काडटले तो म्हाका दुबाव ना. जायते जाण उलयले की जायत्यो पार्टी आयल्यात, ह्या मुखार येतल्यो आदीं आशिल्ल्यो आनी आतांय आसात. ह्यो पार्टी येतात ते कोणाक बंद करपाक जायना, पूण तुमकोडे आनी आमकोडे बराबर रावपाक, तुमकोडे आनी आमी बराबर रावन
जे गोंयची पळयात कोणें इतलो डिवेलपमेंट केल्लो आसा तो. राणो आशिल्लो इतले वर्सां चीफ मिनिस्टर, हांव 5 मंत्री आशिल्लो, सीएमूय जालो आनी दिगंबर आशिल्लो चीफ मिनिस्टर. तेन्ना हिंगा सगळ्याक ही आमची गोंयची उदरगत जाल्ली आसा. हे सरकार फुडें आसात ते फकत उलोवपाक कितें केलां आतां सांगलो ते भशेन पेट्रोलाची दर खूंय पावल्ली आसा, गॅस खूंय पावल्लो आसा, दुसरी म्हारगाय खूंय पावल्ली आसा. तुमकां तो देंवोवपाची आसा. सेंट्रल टॅक्स म्हणून तुमचे आतां ना, हिंगाय सरकार तोच. पूण हिंगाचे सरकाराच्यान वॅट देंवून हो प्रायस देंवोवपाक शक्य आसा. पूण ते करिनात. सांगले ते भशेन पेय चोडूंक ना. पूण ह्यो वस्तू आयज म्हारगाय खूंय पावल्ली आसा. तेन्ना हांव आमचे गोंयचे जनतेक उलो मारतां. काँग्रेस आसतना हें तुमी पळोवंक ना, कित्याक काँग्रेसाक काळीज आशिल्लें लोकां खातीर. तेन्ना कांय काबार जावंक ना. आयज पळय जालां 5 वर्सांनी आनीक लेसा वतले, तें मातशें दूख भोगता. एक हाल्या घेयन पेड्डे जालो, 2 म्हयन्यांनी परती घेयन येता. तो ट्रेनिंग करून मुखार वचपाक शक्य आसा. पूण इलेक्शनाक आतां 5 वर्सां रावचें पडटा. पूण हांव तुमकां मागूंक सोदतां, आतां पंचायताची इलेक्शन येतली, ती सिंबलाचेर वचनात. पूण तरी आसतना जे आमचे बराबर लोक आशिल्ले तांकां तुमी वयर काडपाक जाय. तेन्ना इनडायरेक्टली तुमी काँग्रेसाक वयर काडटात. 2 वर्सांनी आमची एमपीची इलेक्शन येतली. हांव फाटले फावट हांव बसूंक ना, म्हाका तिकेट दिवंक ना. पूण जेन्ना म्हाका तिकेट दिली 20 दीस मेळ्ळे. तेन्नाचोय आसात आमचे कार्यकर्ते लिडर, तुमी सगळ्यांनी काम करून म्हाका 20 दिसांनी निवडून दिल्लो आसा. हें तुमकडे हें काम तुमचे आतां आसा आनी तुमी जाय जाल्यार तुमी हें करून दाखयल्लें आसा. आमकां पार्लमेंटांत 2 वर्सां आयज हे कोविडाक लागून कांय करूंक मेळूंक ना. पूण हे फावटी आमकां चान्स मेळ्ळे, नॉर्मल आमचें पार्लमेंट चालू जालो. तेन्ना हांवें 3 वस्तू वयर काडले आसात. एक आमचो फोर्ट, आनी तेन्ना आमच्या आमदारांकूय सांगता, कित्याक फोर्ट तांणी ज्युरिडिक्शन वाडोवन एकोदान काबू येल्ले आसा काबदेरान, हे वदान हिंगा हाडलोले आसा आमच्या सांजासीन. हांवें थिंगा उलोवन सांगिल्लें आसा की तुमी ज्युरिडिक्शन जें आसा फोर्टाचें, तें फोर्टाचे भायर वचनाकात. हे आमचे आमदार आसात. हांव तुमकडे मागतां तुमी असेंब्लींत हें वयर काडून एक पास करात. आनी तेन्ना आमचे सारके जे कास्टर आसात, वी आर एम्बेसडर्स ऑफ दी स्टेट टू द सेंटर, ते म्हज्यान आनीक एक फावटी जोरान हें वयर काडपाक शक्य आसा. पूण असेंब्लींत पयलीं पास करात. दुसरे आमचे बाणावलेचे हिंगा लोक आसात, जी आमची हायवे जी आसा ती स्टिल्साचेर जावची म्हूण हांवें रेज केलें, उलयलो, मंत्र्याकूय मेळ्ळो. आनी म्हाका दिसता त्या मंत्र्यान म्हाका एश्युरन्स दिला की आमी ते स्टिल्साचेर कोतल्यात आनी पायपां आसात ती बंद कोतल्यात. हांव तुमकडे मागतां आयज पर्यंत तुमी, हांव काँग्रेस म्हणून तुमी म्हाका निवडून दिल्लो आसा आनी हांव विसरूंक ना. मुखार कितेंय पळय काम जाता तें हांवें केन्ना फाटीं दवरूंक ना. तेन्ना आनीक एक फावट आमच्या भावांक आनी भयणीक उलो मारता, जी आमची पार्टी इल्ली फाटीं आसा, हे फावटी आमकां सरकार करूंक मेळूंक ना. जायात जाग्यार काम करात आनी मुखार काँग्रेस परतो स्ट्रॉंग जातलो. हें तुमच्या हातांत आसा आनी तुमी कोत्तल्यात हें आश्वासन घेवन हांव म्हजी 2 मिनटां सोंपयतां. देव बरें करूं. आणि आता तुमच्या मुखार येतात आदले मुखेलमंत्री आणि काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट इन्व्हायटी श्री दिगंबर अहमद. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो नवो अध्यक्ष बाब अमित पाटकार, प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो माजी अध्यक्ष बाब गिरीश चोरणकार, काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीचो नवो लीडर
बाब मायकल लोबो, AICCचो इनचार्ज बाब दिनेश गुंडूराव, ऑब्जर्वर्स बाब प्रकाश जी, बाब सुनील जी, आमचो दक्षिण गोयचो खासदार आणि माजी मुख्यमंत्री बाब फ्रांसीस सार्दीन, विधानसभेतले म्हजे सहकारी बाब युरी, बाब एल्टन, डिलायला, राजेश, बाब आमचो अलेक्स, रुडॉल्फ, केदार आणि आमचे माजी केंद्रीय मंत्री बाब रमाकांत खलप, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, नवे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो आणि वीरेंद्र हांगा हजर आशिल्ले सगळे आमचे कॅन्डिडेट्स जाणी मोठे धाडस करून ह्या खेपेक इलेक्शन लढयलें, थोड्या मतांनी थोडे जाण हारले आणि पक्षाचे कार्यकर्ते. आज काँग्रेस पक्षांत एक बरी गजाल घडटा आणि ते म्हणजे चिदंबरमान सांगले त्या भशेन जनरेशन नेक्स्ट हांचे कडेन काँग्रेसची लिडरशीप आज सोंपयली वता आणि तातूंत बाब अध्यक्ष अमित पाटकर आणि CLP लिडर मायकल लोबो. म्हाका खात्री आसा की काँग्रेस पक्ष आख्ख्या देशभर जनरेशन नेक्स्ट मुखार हाडपाचो प्रयत्न करता. ही एक बरी गजाल आसा. हांव बाब अमित पाटकराचें आनी मायकल लोबोचें अभिनंदन करता आनी म्हाका खात्री आसा की तांच्या दोगांच्या लिडरशिपी सकल काँग्रेस पार्टीक बरे दीस मुखार येतले ह्या बद्दल म्हाका इल्लोय दुबाव. आमचे जे कार्यकर्ते अल्टिमेटली हांव सदांच मानतां की कॅन्डिडेट जिखतलो, पक्ष जिखतलो, जाल्यार कार्यकर्ते हे पक्षाचे बॅकबोन. गेल्ली 10 वर्सां काँग्रेसी कडेन पावर ना, तरी आसतना काँग्रेसचो कार्यकर्तो ज्या पद्दतीन ह्या इलेक्शनाक वावरलो त्या खातीर सगळे कार्यकर्त्याक हांव तकली बागोवन नमस्कार करता. पावर आसतना सगळे येतात, पावर नासतना आमी सगळे पळयलां, पावर ना तेन्ना सगळे वतात आणि म्हणून पावर नासतना सुद्धा काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी ह्या इलेक्शनाक जीव तोडून काम केलं. सीट कमी येवं, कॉम्पिटिशनात किंवा रेसीक विजय आणि पराभव हो निश्चित असता. विजय पचोवपाकी ताकद जाय पडटा, पराभव पचोवपाकी ताकद जाय पडटा. म्हाका खात्री आसा काँग्रेसच्या कार्यकर्त्या कडेन पराभव पचोवपाची ताकद आसा, कारण लोकशाहीत नंबर हो इम्पॉर्टंट. आमी गणित कितलेंय मांडलें, आमी कितलेय स्टॅटिस्टिक्स लोकांक सांगले, तरी आसतना निमाणे जिता होई सिकंदर म्हणटा पळय तशें जाचे कडेन जड नंबर तो जैतिवंत अशें धोरण आसा लोकशाहीत. आणि त्यामुळे लोकांनी विचार करून वोटिंग करपा जाय आशिल्लें, जें जालें ना. आनी ताका लागून इतले त्रास काडून सुद्दां काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक दुख्ख जाता. इतले त्रास काडून सुद्दां थोडे सीट आमचे 7-8 सीट आमचे अशे थोडे मतांनी गेले, स्प्लिट ऑफ वोट जावन गेले. पूण तरी आसतना कार्यकर्त्यांनी नाउमेद जावचे न्ही. तुमकां आतां नवी टीम मेळिल्ली आसा आनी म्हाका खात्री आसा, हांव म्हज्यो शुभेच्छा बाब अमित पाटकराक आनी मायकल लोबोक आनी सगळ्या तांच्या टीमीक दिता आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या नव्या टीमीच्या हातांतल्यान भरघोस काम जातलें आनी काँग्रेसीक मुखार बरे दीस येतले अशी अपेक्षा बाळगिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतल्यान जय हिंद, जय गोवा. आणि आता आपले मनोगत व्यक्त करपाक आमच्या मुखार येतात AICCचे इन्चार्ज श्री दिनेश गुंडूरावजी. The newly appointed Goa Pradesh Congress Committee President Shri Amit Patkar ji, the former President Shri Girish Chodankar ji, CLP leader Shri Michael Lobo ji, former CLP leader and member of the CWC Shri Digambar Kamat ji, Member of Parliament Shri Francisco Sardina ji, Working President Yuri Alamau ji, Senior leaders of the Congress Shri Alexio Sequeira ji, Shri Sankal Pamonkar, Shri Carlos Ferreira, Alton,
all our MLAs, Delilah, then Rajesh, Rudolph, Kedar, and our senior leader, Sri Ramakant Kalap, our observers from AICC, Sri Prakash Rathod and Sunil Harmandavar, the newly appointed District Congress Presidents, Sri Savio De Silva and Viren Shirodkar, Srimati Pramoda Salgaonkar, our Treasurer, James, then all our frontal organization chiefs, Srimati Beena Naik, Sri Varad, our Youth Congress, NSY, Naushad, and our all our other seniors and all the senior leaders and workers of the Congress Party, our candidates who contested in the last election, our District Congress Committee, Pradesh Congress Committee, Block Congress Committee members, and dear friends. As many leaders have spoken already, there is a new beginning that is taking place today. All of us worked together in difficult circumstances in the last election. We all know what happened in the last 5 years after the results of 2017, when the Congress Party ought to have formed the government, and when we failed to do so, that itself was a disappointment. And subsequently, when many MLAs of the Congress Party defected, we were reduced from 17 to 5. And then in that 5, we had 4 former chief ministers. And in that, we all know what all happened to all those candidates who were MLAs. So it was a very difficult time for the party to keep the morale of the party up, to keep the spirits of the party up, to keep our workers together, and at the same time, there were many other political parties also entering the arena, some which came just 5 to 6 months before the elections. Despite all that, we managed to put up a good fight. We have lost the election, but I think the Congress Party today is stronger than what it was before. Today we've got 11 good MLAs in the assembly. We've got many candidates who fought very well in the constituencies that they were given. Our workers worked very hard to see that our candidates win. The party did a good campaign. Our senior leaders came. We put in all our efforts. Yes, of course there is something lacking. That's why we could not win the election. That is the many reasons I've already mentioned. We were in a situation where people had put a big question mark on the Congress Party. People were questioning the Congress Party. That will the Congress Party be able to defeat the BJP? So people started looking for other alternatives, and that is in democracy very fair. People want alternatives. And in this election, if you see, like what everybody has told, there is, the people's mind was not clear on who will defeat the BJP. We try to convince them that it is only the Congress Party which can defeat the BJP, no other party can defeat the BJP. And today the results prove that without the Congress Party, there is no party which can take on the BJP, not only in Goa but across the country, and only the Congress Party can do it. Now people are realizing it. But it's a bit too late. We can't blame the people because of the situations that existed at that point of time. People vote as per their wishes, and we have to respect that mandate.
We have to respect that. But now there's an opportunity. Just like how everybody spoke, one thing is clear. The Congress party is the principal opposition party in the state today. And we have to play that role with utmost sincerity, keeping up to our promises, going to the people, taking up the issues, and be a vibrant opposition in the state. When people will feel that yes, there is no other alternative to the BJP but the Congress party. That is our responsibility today. And I have full faith in the new leadership that has been given to us by Srimati Sonia Gandhi ji and Shri Rahul Gandhi ji. Yes, there was a lot of discussion what to do. Girish ji and Digambar ji, we all worked together as a team. Alex Sequeira ji, all of us, we put in our efforts. And I will not say that anybody faltered at any given point of time. All have done their very best. I put my best, they put their best, everybody put their best. But the results, once they've come, and once we have to go forward, there had to be a change, there had to be a new direction and a new beginning. And I think for the first time, the Congress party has taken a step I don't think has taken a step anywhere in the country today. That they've given a PCC president post to a 38-year-old person. Your age 38? 38-year-old person. That itself is a change in the mindset. That itself is a message to the people that Congress party is ready to change, is ready to adapt, ready to alter the way it thinks and does. And today we are going to go to the people with a new leader, a new leadership and a new direction. We made Yuri Alamo the working president. I don't think he is above 40 also. He is 36. So 38 and 36. So these are the two pillars that are going to run the Congress party in Goa today. Mr. Amit Patkar and Mr. Yuri Alamo. Both are within 40 years. That itself is a revolutionary step in my thinking. And then our CLP leader, Michael Lobo and Sankalp. Both are also, Michael is I think about 45 and Sankalp is about 44, 45. So both young faces in the assembly. And I'm sure that this team, with this direction, with the support, with the experience of Shri Digambar, Shri Girish, Shri Alex and all the other seniors who are there, I think we have got the potential now to say that 2027 the Congress can come back to power if we start working from today onwards. If we start working towards that mission 2027 from today onwards, with this team, with our young leaders, we have the opportunity to come power in 2027. But for that, we need to start now. We need to start together. We work together as a team, build the organization, go to the blocks, go to the booths, meet the people, address them, talk to them. People are not going to come to you. You have to go to the people. You have to approach them. We have to approach different sections. We have the Minority Congress, we have the Backward Congress, we have the Mahila Congress, Youth Congress, NSY, all these organizations. We need to make them go everywhere, meet people, talk to people, discuss, take up the issues. There are many issues today. Today the country is suffering. Today the price rises, inflation, there is joblessness, there is no employment. The Bharatiya Janata Party's government has only promised Achhe Din, but there is no Achhe Din in reality. Today everybody is suffering. But why are they winning elections? They are winning elections because they have a dedicated cadre, they work more systematically, and they are able to divert the attention of the people from real issues. Today the real issues are not being discussed. Today they are spoiling the whole atmosphere of the country. They are communalizing the whole atmosphere. They are trying to pit Hindus against Muslims against Christians. They want to create their entire environment throughout the country today.
because real issues, they don't want that to be discussed. So we have to, the Congress Party's duty is today to take up those issues, to bring back those issues back to the, back in focus, back on the center stage. Let us not get diverted by what the BJP agenda is. Their agenda is to confuse and divide and communalize. Our agenda is what? Our agenda is to bring people together, to create harmony, to take up the real issues, and to try and be the voice of the people today. And that is the duty the Congress Party has to do. And I am confident that in the days to come, we will be able to do it. And for that, all your support will be required to this new team. There may be many issues that we won't be very happy about. We may be liking somebody, we may not be liking somebody. But today, we have to put that behind us. Whatever has happened till the elections and before the elections, let us put behind us. Now we have to move forward. We have to give our full strength and support to Amit, Michael, Sankalp, Yuri and this new team. We have to give them the support, we have to give them the advice, we have to give them the suggestions and work together as a team. Working together as a team, I think that unity, that is going to really, I think, get the people's attention back towards the Congress. We have got 22% vote. We have to take it up to 40%. To win parliament, we have to cross 45%. How do we do that? How do we touch 45% of the total votes? It's not going to happen by magic. It's not just going to happen by itself. I agree with what Michael was saying. I agree with what some of the other leaders were saying, that we should now work at the village level, at the block level, and set the agenda. We have to set the agenda. We have to ask the questions. We have to put the pressure on the government. We have to focus on the issues. And that is possible. And I'm sure in the days to come, Panchayat, Parliament and Assembly, in all these three, we should strive to do well. And I'm confident that we will do well. So I wish this team all the very best and my support as long as I'm in charge. I'm sure I'll be continuing for some more time. I don't think I'll be changed as of now. So I will be with you people, work with you and give whatever support and whatever advice from my side. Thank you very much and wish you all the very best. सगळ्यांनी आपल्यो भावना ना आपले मनोगत व्यक्त केल्ले आसा. हांव जाणा अमिताचे तकले बरो पेज आयला, कपलाक आटयो पडल्यात, पूण ताचे भितर ही आव्हानां पेलपाची तांक आसा अशें म्हाका दिसता. तो तरणाटो जावन आसा, तो बरो बुदवंत आसा, हें आमी लक्षांत घेवंक जाय. आनीक ह्या बुदवंतकायेचो उपयोग करून आनीक आपल्या आंगात जी शक्ती आसा त्या शक्तीचो वापर करून तो आमचो पक्ष खांदार मारतलो आनीक यशस्वीपणे फुडली वाटचाल आमकां दाखोवन दितलो. ताजे कांय उत्फर्ते आसतले, ताजे कांय अपेक्षा आसतल्यो तुमचे कडल्यानी आनी ताजे कांय हावेसी आसतले. बाब अमित, तुवें हावेस हांगा व्यक्त करून दाखोवचे. बाब अमित पाटकर. आता काय हे चालू काय व्हिवो असेल बघ व्हिवो. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक माचेर उपस्थित आशिल्ले आदले GPCCचे प्रेसिडेंट गिरीश बाब चोडणकरजी, AICCचे आमचे सिनियर ऑब्झर्वर जे फ्लायट आसा म्हणून गेले, श्री P. चिदंबरमजी, तसेच AICC गोवा डेस्क इन्चार्ज श्री दिनेश गुंडूरावजी, हालींच काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट मेंबर जे जाल्यात आणि आदले मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामतजी, साऊथ गोवाचे MP श्री फ्रांसिस्को सार्दिनाजी, आमचे नवे CLP लीडर श्री मायकल लोबोजी आणि तसेच आमचे जे बाकीचे आमदार निवडून आयिल्ले आणि आदले मंत्री बाब श्री आलेक्स सिक्वेराजी, श्री युली आलेमाव,
श्री काल्लूस फेरेरा, संकल्प आमोणकर, श्रीमती दिलैला लोबो, रुडॉल्फ फर्नांडीस, आल्टन डिकोस्टा, राजेश फळदेसाय, केदार नाईक आणि तसेच AICCचे ऑब्झर्वर सुनील राठोडजी, दुसरे ऑब्झर्वर सुनील हनुमानवारजी, बाकीचे फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आमचे महिला अध्यक्ष बीना मॅडम, यूथ काँग्रेसीचे बाब भरत, NSUIचे बाब नौशाद, आमचे आदले मंत्री रमाकांत खलपजी आणि बाकीचे आमचे ऑफिस बेरर्स, म्हणजे बाकीचे वांगडी जे एस्पिरंट्स कॅन्डिडेट आशिल्ले जे थोडे बारीकशे मतांनी पडले ते, बाकीचे आमचे ऑफिस बेरर्स, हांगा जमिल्ले सगळे काँग्रेसमॅन, मिडिया भाव भयण आणि 2.5 लाख जे काँग्रेसीक वोट केले ते जे लायव्ह आज पळयता, आणि तसेच बाकीचे 5 लाख जांणी दुसऱ्या पक्षाक मतां मारली, तांकां सगळ्यांक हांव हात जोडून नमस्कार करता. आज महात्मा ज्योतिबा फुले हांची जयंती आसा, सो तांकां आमी येदोळ फुलां अर्पण करून तांकांय नमन करता. एक सोशल रिफॉर्मर आणि वुमन एज्युकेशन, एक कोणे वुमन एज्युकेशन जर तर मुखार व्हेलें आणि कास्ट सिस्टम ही आमच्या देशान जर तर काडपाचें कोणें काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता तें महात्मा ज्योतिबा फुले आणि तांच्या मिसेसीन केलें. पयले सुवातेर हांव आमचे AICC आमचे काँग्रेस प्रेसिडेंट हांच्या मना काळजांतल्यान हांव धन्यवाद करता की तांणी म्हाका गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष म्हूण नेमलो. आणि जे दीस लेटर आयलें म्हणजे हांव खरें मनांतल्यान तुमकां सांगता, जे दीस जे लेटर आयलें म्हाका एक्चुअली खबरूय ना. ट्विटराचेर जेन्ना हांवें ANIचो एक ट्वीट पळयलो आणि तातूंत लेटर आयलें तेन्ना आय वॉज शॉक्ड की म्हाका GPCCचो प्रेसिडेंट केलो म्हणून. आणि हांव कित्याक सांगता, एक 2 दिसांनी खंय तरी आमचे जे विरोधी पक्ष आसा तांणी खूब स्टेटमेंट केले, ताचेर येता हांव मागीर मुखार. पूण हांव आमचे प्रेसिडेंटाचे धन्यवाद करता. तशेंच आमचे सिनियर जे काँग्रेस लिडर आशिल्ले जांणी म्हजें नांव सजेस्ट केलें, म्हाका खरेंच खबर ना म्हजें नांव कोणें सजेस्ट केलें तें, पूण हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता की आज तुमी येदी व्हडली जबाबदारी म्हज्या हातीन दिल्ली आसा. आय नो म्हजो एक मित्र हांगा बसला पूण हांव ताचें नांव घेना, एक बरो मागपी म्हजो, ताणें म्हाका सदांच सांगिल्लें द पाथ, आय नो दीस पाथ is not a bed of roses and neither it is bed of thorns. It is a position pregnant with responsibilities and accountabilities. आणि हे जर तर सफल करतलो जाल्यार म्हाका तुमच्या सगळ्यांचो साथ जाय. तुमच्या बगर हे कशेंच शक्य ना. म्हाका दिसता म्हज्यो स्ट्रेंथ आनी विकनस कितें हें म्हाका खबर आसा. एक परसेप्शन आशिल्लें, एक 6 म्हयन्या पयलीं परसेप्शन आशिल्लें की अमित पाटकर म्हणटा तो एक पॉलिटिकल फिगर न्ही, बट आय न्यू माय स्ट्रेंथ. आणि जेन्ना काँग्रेस पक्षान म्हाका तिकीट दिली आणि हांव खरेंच आभार मानता म्हजे एंटायर ब्लॉक कमिटी हांगा आसात, तशेंच म्हजे जे मित्र जांणी कुडचडे खातीर काँग्रेस म्हळ्यार जी 10 वर्सां थंय एक तुमकां खबर आसतलो एक पावरफूल BJPचो आमदार थंय मंत्री म्हूण आशिल्लो कुडचडे, एक बारीकसो गांव थंयच्यान हांव जल्माक आयलो, ताका कुडचडेक हांव रिप्रेझेंट करता. आनी म्हाका आज अभिमान आसा जे 9300 लोकांनी जे म्हाका मतां दिली आणि जे म्हजे एंटायर जे ब्लॉक आणि जे सगळे मित्र बरोबर रावले, आमी मियर, आय नो आय हॅव लॉस्ट, बट वी हॅव लॉस्ट विथ अ मियर मार्जिन ऑफ 672 वोट्स. जो मनीस हाज्या पयलीं सदांच 9-9 हजाराच्या लिडान येतालो, थंय खंय तरी आमी काँग्रेस पक्ष हो बिल्ड केलो आणि ताजे लीड 9 हजारा वयल्यान 600चेर हाडलें.
सो हांव तुमचे सगळे 9300 कुडचडकाराचे धन्यवाद करता, कित्याक आज तुमी म्हाका मतां दिली म्हणून कदाचित पार्टीक दिसलें की खंय तरी कुडचड्यार आमी काँग्रेस घट केली आनी तांकां दिसलें की हो एक युवा नेता खंय तरी गोंयांत मुखार कितें करपाक शकता. म्हाका दिसता जशें आमच्या बाकीच्या लिडरान सांगलें, मायकल बाबान सांगलें, आमचे दिगंबर बाबानूय सांगलें आनी दिनेश गुंडूरावान सांगलें की आयडिया म्हणल्यार मंत्र आमचो कितें आसपाक जाय की काँग्रेस पक्ष हो म्हाका दिसता लोकां मेरेन पावपाक जाय. आज जवळ जवळ 67% जे वोट आसात ते अगेन्स्ट बीजेपी, अगेन्स्ट गव्हर्मेंट आसा. म्हणल्यार खंय तरी एक लोकांक आक्रोश आशिल्लो ह्या सरकाराचेर आनी म्हाका अशें दिसता की खंय तरी एज अ पक्ष म्हाका दिसता आमी फेल जाले लोकांक एक नरेटिव्ह दिवपाक की बाबा काँग्रेस पक्ष जर तर पावरान आयली जाल्यार आमी बारीक सामान मनशाचें कशें आमी जीवन सुदारपाक शकतात तें. कित्याक 67% अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट आशिल्लें. हांव खरेंच येदोळ बाकीच्या लिडरांनी म्हटलें, पण माय क्लोज फ्रेंड एंड माय गायड श्री गिरीश चोडणकर बाब, एक्चुअली तांणी ही हॅज डन अ स्प्लेंडीड जॉब. पार्टी जवळ जवळ 2 वर्सां पयलीं वॉज इन शॅम्बल्स. 10 आमदार आमचे बीजेपीन गेल्ले आनी जशें दिगंबर बाबा आमचे गुंडूरावान सांगलें की 5 आमदारां वयल्यान इलेक्शन टायमाचेर आमी 1 आमदाराचेर आयले. सो 1 आमदार खरें पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेस पक्षान 1 आमदारा वयल्यान 11चेर आमी पावल्यात. आनी म्हाका दिसता हें फूल क्रेडीट गिरीश बाब, आमचे दिगंबर बाब आनी बाकीचे काँग्रेसमॅन, जे काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी जे काम केले, बाकीचे फ्रंटल ऑर्गनायझेशन, जे यूथ आसूं, महिला आसूं, आमचे सोशल मिडिया टीम आसूं, म्हाका दिसता दे डिजर्व अ बिग राउंड ऑफ एप्लॉड्स. एका वयल्यान 11 हाडप जेन्ना एक ट्रस्ट डेफिसीट आशिल्लो गोंयांत. म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी कॅम्पेनिंगाक डोर टू डोर वताले तेन्ना लोक आमकां पयलो प्रश्न विचारतालो, उरतले मरे तुमी, मतां मारलेले उरतले बरे का म्हणून. सो त्या लोकांक वचून कन्विन्स करप, तांकां एक तो ट्रस्ट फॅक्टर बिल्ड करप. आज जे हांगा 11 आमचे आमदार आसात, खरेंच तांचे आमी म्हाका दिसता परत म्हणजे ताळयो मारून तांकां आमी एप्लॉड करपाक जाय की तांणी एका वयल्यान 11चेर व्हेले. आनी आतां सदांच आमी उलयतात की ना खंय तरी वोट शेअर आरजीन व्हेलो किंवा दुसऱ्या पक्षान व्हेलो. गोंया भितर जो ST वोट आसा तो सगळ्यान मॅक्झिमम, आय डोंट नो कितल्या लोकांक हें खबर आसा, पूण मॅक्झिमम ST जो वोट आसा तो आमच्या केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. आनी आमचे जायंट किलर बाब एल्टन हांगा आसात माचयेर. सो तेंच्या कडेन आमी शिकपाक जाय की बाबा हे 43% ST वोट शेअर ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आशिल्लो थंय तांणी दुसऱ्या पक्षाक वोट डिवायड जावपाक दिले ना. आनी ते जवळ जवळ म्हाका दिसता 6,000 वोट्स, 4,000 मतांनी तांणी आदले डेप्युटी चीफ मिनिस्टराक उडयलो. सो म्हाका दिसता खंय तरी जशें आमच्या बाकीच्या लिडरान सांगलें की पक्ष म्हणटा तो प्रत्येक मनशा कडेन पावपाक जाय. पक्ष म्हणटा तो आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जे पेडणे जावं, सत्तरी जावं, काणकोण जावं, हे प्रत्येक भागान आमी वचचें पडटलें. आनी तें जर सगळें करतलो जाल्यार म्हाका तुमच्या सगळ्यांचो साथ जाय. इलेक्शन जावन आज बीजेपीचें गव्हर्मेंट जालां आनी केन्नाच म्हाका दिसता रोखडेच जर अशें केन्ना फंक्शन जाल्यार खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीन इतली व्हडली स्ट्रेंथ जायना. आनी तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद करता की तुमी आज जे हांगा आयल्यात ते खरें काळजांतल्यान तुमी काँग्रेसीक मोग करता म्हणून तुमी आज हांगा आयल्यात. आनी तुमची ही आज उपस्थिती पळोवन आमकां सगळ्यांक एक मोटिवेशन आयलां, म्हाका तरी आयलां. एक एश्योरन्स दिता की म्हजो 100% टायम डेडिकेशन ह्या पार्टी बिल्ड करपा लागून हांव दितलो आनी ग्रासरूट लेवला वयल्यान ही पार्टी आमी बिल्ड करया. एक्चुअली ह्या सरकाराचेर म्हाका दिसता एंटी इन्कम्बन्सी आशिल्ली आनी लोकांचे विचार एक्चुअली काँग्रेसी तर्फे आशिल्ले, पण म्हाका दिसता खंय तरी आज जे 67% जे लोक आसात ते खंय तरी आज सॅड जाल्यात की आमी जर तर
तेन्ना जर सारको जर विचार केल्लो आनी जर काँग्रेसीक जर मतां दिल्ली जाल्यार आज खंय तरी काँग्रेसीचें सरकार जाता आशिल्लें. जेन्ना ही रिस्पॉन्सिबिलिटी मेळ्ळी तेन्ना हांवें पसून फूल पयलीं फक्त हांव कुडचडे पुरते फोकस करतालो. आमचे AICC ऑब्झर्वरान एक हितून हांव आयकतालो, तांणी म्हटलें की वायब्रंट ओपोजिशन आतां आज आमकां मेळ्ळा. सर एक्चुअली मैंने एक कॉन्सेप्ट चालू किया था जब आई वेंट इन टू कैंपेन दैट आई विल मेक कुडचड़े वाइब्रेंट. आई मीन यहाँ पे मेरे सारे कुडचड़े के जो भाई हैं उनको पता होगा, आई मीन उनको सबको पता है. ड्रीम वॉज टू मेक कुडचड़े वाइब्रेंट. And when now you have given the responsibility of a GPCC president, now that idea I'm going to implement. I mean that has to be that we'll make Goa vibrant. We will be a vibrant opposition party for this next 5 years, and I assure you, with the entire team, we'll make sure कि 2027 में we will have a vibrant Congress party ruling the government in Goa. So ह्या इलेक्शनान where do we go wrong? खंय चुकले आमी? खुबशे फॅक्टर्स आसपाक शकता. हांवें थोडे लिस्ट एक्चुअली फर्स्ट टायम एंग्जायटी आसा. एक्चुअली आतां कॅम्पेनिंगाक जितली भाशणां जाली हांवें एकूय भाशण केन्ना नोट्स करून हाडूना. पूण आज जेन्ना गोंयची जबाबदारी आयली तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसलें चुकपा जायना, कित्याक हे मिडिया हांगा बसल्या, फाल्यां नाल्यार हेडलायन्स येतली. सो आय कम प्रिपेर्ड. So don't mind if I look down. So खंय चुकले आमी? Was it late declaration of tickets? Was it choice of candidates? Is it the vote split the culprit? Was it that the Congress leaders fell short of project positive development program for Goa? Was the baggage of Congress defection to the BJP too heavy? Did the Congress organization Did the Congress organization and the candidates fell deficient in booth management? म्हाका दिसता म्हजे बाकीचे वांगडी आसा ते they will probably be able to answer this question. Was the Congress party out of competition in about 14 constituencies? हांव हाचें उत्तरूय दिना आनी तुमी हाचें उत्तर सोदपाक वचूं नाका. इट इज वेस्ट ऑफ एनर्जी. सो आमी आमची एनर्जी ताचेर घालया नाका फाटल्या हातून. लेट्स गो विथ अ पॉझिटिव्ह एनर्जी. आणि आयच्या ह्या दिसाक एक GPCC प्रेसिडेंट म्हणून आणि म्हजो वांगडी बाब युरी आलेमाव जो वर्किंग प्रेसिडेंट आसा, तशेंच आमचे बाकीचे 2 डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट बाब बिरेन, बाब सावियो, हांच्या बरोबर काँग्रेस पार्टी मुखार व्हरपाचें हें एक धोरण घेवन हांव तुमच्या मुखार येतलो. आणि म्हाका दिसता तातूंत हांवें 7 की रिस्पॉन्सिबिलिटी एरियाज घातल्या. म्हाका दिसता पयलें म्हणल्यार पार्टी ऑर्गनायझेशन वील वर्क क्लोजली विथ लेजिस्लेटिव्ह विंग ऑफ द काँग्रेस पार्टी, and we expect that our 11 MLAs to be effective under the CLP leadership of Michael Lobo. म्हणल्यार आमचे 11 आमदार they will fight in assembly, आणि जे लोकांचे मुद्दे आसात ते काडपाक आमी GPCC विल बी देर. सर एक CLP लिडरा कडेन म्हजी रिक्वेस्ट आसा. आय थिंक वी शूड फॉर्म अ शॅडो कॅबिनेट आणि एलोकेटिंग मिनिस्ट्रीज टू अवर जे बाकीचे आमदार जे आमचे 11 निवडून आयल्या पळय तांकां आमी दिवपाक जाय. आणि आय थिंक लेट देम फोकस अँड स्टडी इंटरव्हेन्शन्स अँड डिबेट इन द स्टेट असेंब्ली, सो दॅट गव्हर्नमेंटाचेर खंय तरी एक प्रेशर उरतलो. दुसरें, काँग्रेस पार्टी वील गेट रेडी टू स्टे एक्टीव इन ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. म्हणजे तुमकां सांगलें तशें प्रत्येक मनशा कडेन आमकां वचचें पडटलें, पक्ष घेवन आमकां वचचें पडटलें. आमी सदांच कितें जाता, इलेक्शन लागीं आयलें की आमी वर्सभर जागे जातात आणि बाकीचे 4 वर्सां काँग्रेस पक्ष नासता. पूण ह्या फावट जी एनर्जी, जी एक नवी टीम दिल्या, जे आमचे आज 11 आमदार निवडून आयल्यात, हे फुडलीं 5 वर्सां आमी एक्टीव आसतले आणि ते बीन 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन. तशेंच काँग्रेस पार्टी वील चॉक आउट डिटेलिंग फॉर पंचायत इलेक्शन्स आणि जे 2024 पार्लमेंटरी इलेक्शन येता ताजेरूय आमी भर दितले. 5वो पॉयंट म्हणटा तो, एज न्यू जनरेशन काँग्रेस इज अवर डायरेक्शन, द सेम शूड बी सेंट एट ऑल लेवल्स इन पार्टी ऑर्गनायझेशन. म्हणल्यार येदोळ चिदंबरम जीन जेन्ना सांगलें आणि आमची जेन्ना मिटींग जाली, ते म्हणटात की आज यंग लोकांक
युथाक भितर हाडपाची गरज आसा. आज जवळ जवळ 60% जे आमचे युथ आसा आज देशान दॅट इज बिलो द एज ऑफ 40. जेन्ना 60% आज जेन्ना आमचे भारतातले जे पॉप्युलेशन आसा तें जर तर 40 सकयल आसा जाल्यार म्हाका दिसता ही पार्टी मुखार व्हरपाक खंय तरी युथ मुखार येवपाक जाय. ऑब्वियसली आमकां सिनियर लिडरांची गरज आसा, हांव ना म्हणना, ते जाय, तांच्या शिवाय काय ही पार्टी मुखार वचपाक शकना. पूण एज अ युथ आमच्या भितर एक एनर्जी आसा and I think we should apply that entire energy in building Congress party in entire 40 constituencies. आणि लास्ट म्हाका दिसता आज जे आमी 20 जे बीजेपीचे MLA पळयले जाल्यार तातूंतले 12 इम्पोर्ट आसात काँग्रेसीचे आणि MGPचे. सो आय थिंक वी नीड टू सील अवर एक्सपोर्ट्स अँड आय एम शुअर ज्यो रुमर्स आणि जे कितें अफवा स्प्रेड जाल्यो तसो कांय ना त्यो अफवा. वी आर गोइंग टू बी स्ट्रॉंग फॉर नेक्स्ट 5 years अँड वील बी अ स्ट्रॉंग ओपोजिशन. आमचे 11 प्लस बाकीचे 4 जे आमकां सपोर्ट दिल्या पळय ते आमी वील बी अ स्ट्रॉंग ओपोजिशन इन द असेंब्ली. आणि 7वो पॉयंट जो म्हाका दिसता आमी करपाक जाय दॅट इज गोवा काँग्रेस शूड शेप इटसेल्फ एज गोवा रिजनल पार्टी. म्हणजे फॉर गोंयकार आणि गोंयकारांक लागून. आणि तातूंत भितर म्हाका दिसता वी शूड एस्टाब्लीश फॉस्टर सेल्स अंडर GPCC विथ अ सेपरेट स्टेट प्रेसिडेंट. आणि तातूंत हांवें थोडे लिस्ट केल्यात. एक म्हणटा ते एनवायरमेंट अँड हेरिटेज, दुसरे इंडस्ट्री अँड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, टुरिझम अँड हॉस्पिटॅलिटी, एग्रीकल्चर अँड एलायड एक्टिविटीज, एंटरप्रेन्योरशिप अँड करियर्स, पॉलिटिकल ट्रेनिंग अँड डेव्हलपमेंट, मिडिया अँड कम्युनिकेशन, आणि लास्ट म्हणटा ते नॉन रेजिडेंट गोवन सेल. म्हजो बाब जना बसला हांगा. सदांच आमचे गोंयकाराचे जे मुद्दे आसा सदांच काँग्रेस पक्षाक एक प्रोटेस्ट करपाची पार्टी म्हणजे जे खरे आनी जे 67% लोकांचे जे मुद्दे आसा पळय ते जर कोणी मुखार काडटाले ते काँग्रेस पक्ष काडटा. आमी काडटले, हाच्या मुखारूय घेवन येतले. पूण जे पॉझिटिव्हिटी आसा खंय तरी एक पॉझिटिव्हिटी फिलींग येवपाक जाय. म्हाका दिसता हे सेल जे हांवें सेल सांगले ते वी वील डेव्हलप, वील फोकस ऑन दॅट. आणि म्हाका दिसता लास्टली आय एक्सेप्ट की बाबा म्हाका पार्टी ऑर्गनायझेशनाचें प्रॉब्ली नॉलेज नासत. इंदोळ शेख आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट शेख बाब जे आसात तांणी एक उल्लेख केलो लेट श्री पुरुषोत्तम काकोडकर. आणि हांव कित्याक सांगता जे विरोधी पक्षान म्हणजे दुसरे पार्टीन खंय तरी एक कोणे तरी स्टेटमेंट केलो म्हजेर आणि CLP लिडराचेर. सो म्हजें हांव उलयतां, तांणी क्लॅरिफिकेशन दिलां. एक स्टेटमेंट आयलो की खंय तरी 15 दिसांनी इम्पोर्ट केलो आणि ट्रेडिंग जाली आणि GPCC प्रेसिडेंट पोस्ट दिलो. सो जेन्ना ते कोणे स्टेटमेंट केला तांकां हे डायरेक्ट आन्सर म्हजें मे बी एक्टीव पॉलिटिक्सान अमित पाटकर नाशिल्लो, बट आय वॉन्ट टू टेल यू आणि हे सगळे गोंयकारांक कळपाक जाय. जेन्ना तांणी सांगले की कुडचडेचे पयले ब्लॉक अध्यक्ष बरोबर PCC प्रेसिडेंट पयले गोंयचे हे कुडचड्या वयल्यान आशिल्ले लेट पुरुषोत्तम काकोडकर. आणि एक तुमकां सांगपाक सोदता ताचे हिस्ट्री. जे कुडचड्या वयले फर्स्ट काँग्रेसीचे जे ऑफिस आशिल्ले पळय ते आमच्या घरा आशिल्ले आनी ताका काँग्रेस हाऊस म्हणटाले. जे कोणें सांगले की 15 दिसांनी येवन GPCC प्रेसिडेंट पोस्ट घेतलो, काँग्रेस म्हणटा ती 3 जनरेशनां जालीं म्हज्या रक्ता भितर आसा. कापले जाल्यार प्रॉबेबली काँग्रेस म्हणून एखादी भायर येत. सो फॉल्स प्रोपोगंडा करू नाकात. तुम्ही तुमची पार्टी बिल्ड कशी करपाची ती पळयात. आणि जे आज म्हारगाई म्हाका दिसता जी वाडल्या आणि सुडाचें राजकारण चडलां. आमच्या एका कॅन्डिडेट जो मियर मार्जिनान लूज जालो ताका खंय तरी त्रास करपाचे प्रयत्न चालू जाल्यात. पूण एक हांव ह्या सरकाराक सांगपाक सोदतां की काँग्रेस पक्ष ह्या फावट आनी घट जातलो आणि तुमकां कांयच वायट करपाक दिवचो ना. कितें चूक केली आमी पयलीं आसतले. लेजिस्लेटिव्हा भितर आमचे CLP लिडर आसतले आणि 11 आमदार आणि भायर GPCC आसतली जी पयलीं आशिल्ली आणि ताज्या पेक्षा आतां आनी स्ट्रॉंग जावन आमी आसतले. म्हाका दिसता खुबशे पक्ष आयले आणि जो वॅक्यूम आशिल्लो तो खंय तरी काँग्रेसीचो घेवन गेलो. पूण लास्ट एक तुमकां हांव सांगपाक सोदतां
टायम चड जाला आनी घेना तुमचो टायम. खरें म्हणल्यार आज गोंयकार म्हणून जर आमकां आज अभिमान आसा, आमी आज खुबशे लोक आयले आनी आमचे वोट बँक जे आशिल्ले ते घेवन गेले. कितें नरेटिव्ह घेवन गेले की गोंयकार गोंय आनी आमी गोंयकार आसता राखपाक जाय. आनी जे आमचे नॉन रेजिडेंट जे भाव आसात गोंयकार तांणी तांकां खूब सपोर्ट केलो. पूण हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता, आज तुम्ही काळजान हात घालून विचार करात. आज जर आमकां गोंयकार म्हणून जर तर स्वाभिमान आसा जाल्यार ताजें श्रेय फक्त काँग्रेस पक्षाक वता. काँग्रेस पक्षान जर तर आमकां ओपिनियन पोल दिवं नाशिल्लो जाल्यार आज आमी खंय तरी महाराष्ट्राचे एक डिस्ट्रिक्ट जावन पडटा आशिल्ले. काँग्रेस पक्षान कितें दिवं ना. आज आमची जी भाशा कोंकणी जी आमी म्हणटात ते साहित्य अकादेमीन 8 शेड्युलान कोणे दिले? काँग्रेसीन दिले. स्टेटहूड कोणे दिले? काँग्रेसीन दिले. तुम्ही बाकीचे डेव्हलपमेंट म्हणात, एज्युकेशन आसूं, इंडस्ट्री आसूं, टुरिझम आसूं, कोणे केले? हे काँग्रेस पक्षान केले. पूण सदांच कितें जाता, फाटले लोक विसरतात. ते करपाचेच मरे, हे लोक विसरतात. पूण तुमकां सांगता, आज जर आमकां गोंयकार म्हणून जर अभिमान आसा जाल्यार तो फक्त श्रेय काँग्रेस पक्षाक वता. आनी एक एश्युरन्स दिता, ह्या फावट जे जनरेशन नेक्स्ट, आनी खरेंच हांव आभार मानता की आज तांणी येदी यंग टीम दिल्या आमकां. येदो व्हडलो आमचेर आज एक विश्वास दवरून जी आमकां दिला. हांव तुमकां म्हटल्यार येदो सांगला हांवें म्हजे 100% दितलो. समज जर तर हांव फाल्यां खंय चुकता, तुमकां दिसता, येदो आमचे एक्स प्रेसिडेंटान सांगलें की तुमकां जर तर दिसता, पार्टी ऑर्गनायझेशना भितर तांणी सांगलें खूब कितें, तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी अवश्य म्हाका सांगात. हांव चुकता, म्हजी चूक तुमी दाखोवन दियात, जाल्यारूच हो पक्ष मुखार वतलो. आमी जर तर आमच्या भितर जर झगडत रावले जाल्यार दुसरो कोण तरी फायदो घेवन वतलो. आनी तो म्हाका दिसता ह्या फावट 9.5% वोट शेअरान दिसून आयिल्लो आसा. सो आनी तुमचो टायम घेना. म्हाका दिसता सगळे एक येवया, पॉझिटिव्ह रावया आनी काँग्रेस पक्ष हो घट करया खंय तरी गोंयांत. फूल 40 मतदारसंघान आमी आमचे प्रेझेन्स वाडोवया. हांव जाणा इट इज डिफिकल्ट, पूण समज जर आज आमचे कडेन टायम खूब आसा. पार्लमेंटरी इलेक्शनाक 2 वर्सां आसात, फुडले येता ते असेंब्ली इलेक्शनाक 5 वर्सां आसात. म्हाका दिसता 5 वर्सां इज गूड इनफ टायम टू बिल्ड अ पार्टी. आनी हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन अपेक्षा करता की तुमी सगळे जे आज हांगा उपस्थिती लायल्या, जे ना, जे 2-2.5 लाख लोकांनी जी मतां दिल्यात ते आमकां सहभाग करतले. हो काँग्रेस पक्ष घट करपाक